Page 1, A1. आमच्या बापान आमकां आपयल्या, आपल्या मोगान आमकां एकलायल्या. बाबयणी आमी सगळीं देवाची मोगां भुरगीं. बाबयणी आमी सगळीं देवाची मोगां भुरगीं. बापाचे, पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावेन Amen. आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सगळे आसूं. तुमचे सवे आसूं. म्हज्या भयणीनो आनी भावनो, तुमकां माय मोगाच्या येवकारान ह्या मिसान वांटो घेवच्याक आमंत्रण दिता. तुमी सदांच हांगसर येवन तुमचें काळीज जेजूच्या काळजांत एकवटून अदीक आनी अदीक ताची सारकी जावंक लागलेलीं आसात. तुमची खाजगी मागणी तेसां मनांत दवरात आनी ह्या मिसान वांटो घेतना ह्या मिसाचें जें खेरीत इंतेसांव आसा तें मनांत दवरून आमी आतां मिसान वांटो घेतना आयज आमी भाग्योन चार्ल्स बोरोमेओ धर्माध्यक्ष हाचें फेस्त संभ्रमता. विशय हांवें हो काडलेलो आसा, जिंकजिंकतेल्या नेकेत्रां सारकी तुमी ह्या संवसारांत पोरजोळटेल्यात. आतां ताच्या जिविताचेर आमी नदर मारीत जाल्यार आमी कितें पळयता? तो एका व्हड गोराब्यांतलो आसलेलो. मेदीची फामील इतालियाक एकदम फामाद आसलेली. ताचो माम पाप साहेब जालोलो. तो भुरगो आसतना एकदम हुशार आसलेलो आनी तो वाडटा ताणें 2 पदव्यो जोडून घेतल्यो. तो आदवोगाद जालो आनी हे परी ताका ताच्या पाप सायबान म्हणना तूं रोमाक आपयलो आनी रोमाक ताणें तो भुरगोच आसलेलो पूण ताका डिकॉन केलो, आर्च डिकन केलो आनी सगळी पळय इगर्जेच्यो हे आसलेल्यो प्रॉपर्टीज त्यो सगल्यो ताच्या ताब्यांत केल्यो. ताणें बरे भाशेन तें सगळें थाऱ्यार हाडलें आनी ताका मागीर रोखडोच मिलानाक खूब वर्सां थंयसर बेस नासलेलो. ताका थंयसर ताणें नेमलो, तूं थंयसरलें सगळें पळय म्हणून एडमिनिस्ट्रेटर कसो. आनी ताका हांगसर आसतना कार्डिनल म्हणून केलो. थंयसर गेल्या उपरांत म्हणजे थंयसर वचोंक ताका जायनासलेलें कित्याक हांगसरूच रोमांक कामां आसलेलीं. मागीर रोमांक तान मिलानाक गेल्या उपरांत थंयसर चड वायट चलतालें. 3,000 पाद्री आसलेले, सुमार 7 लाख लोक आसलेलो, क्रिस्तांव लोक. पूण तांचें जिवीत सगळेंच खोटेपणान ती सादतालीं कित्याक पाद्री आपलें जिवीत सारकें सारिनासलेलें. ताणें कडक शिस्त स्टार्ट केली कित्याक जेन्ना तो रोमाक आसलेलो ताका तोरिनाक धाडलो. थंयसर एक व्हडली परिशद आसलेली जी काबार जावंक नासलेली. कसली परिशद? सगळे पळय बिशप आसलेले ते एकठांय जावन थंयसर म्हणून तूं इगोर्ज मातयेचे नेम ते जोडून काडटालेत वो ते घडून काडटालेत. म्हणटो थंयसर तो वचोन सगळें तें थारार हाडलें कित्याक तो एकदम हुशार आसलेलो आनी बरे भाशेन हांगसरलेंच न्हय पूण फुडलें ताका दिसतालें ते भाशेन ताणें सगळें सारकें थाऱ्यार हाडलें. आनी रोमांक तान मिलानाक गेल्या उपरांत त्या सगल्यांक ताणें थाऱ्यार हाडलें आनी सेमिनरी स्टार्ट केल्यो कित्याक पाद्रींक बरें शिकप नासलेलें तेन्ना. आनी थंयसर पळय इगोर्ज आसलेली थंयसरूय ताणें 2 बाजू केल्यो, एके सायडीन दादले एके सायडीन बायलो. हे भाशेन ताणें तांकां मिसान वांटो घेवच्याक संदी दिली. नाल्यार खंयसरूय बसतालीं कितेंय करतालीं तें हें जातालें. तें सगळें ताणें थाऱ्यार हाडलें म्हणून ताचेरूय लोक कोंत्र आसलेले. पूण तो भियोंक ना.
तो काळजीदारपणी फुडें वतालो. थंयसर मागीर एक जोरी आयली आनी जोर आयल्या उपरांत आतां कोविडाक लागून जशें घडलेलें आसा तेच भाशेन तेन्नाय घडलेलें, पूण एकदम वायट परिस्थिती आसलेली, लोकांक जेवण नासलेलें. ताणें आपलें सगळें आसलेलें पळय तितलेंय त्या लोकां पासत जेवणा पासत ताणें खर्चिलें. सगळो ताचो दुडू कितलो लोक 70,000 लोक दर दिसा जेवणाक आसताले. आनी हे भाशेन ताणें कितलींच वर्सां तांकां जेवण दिलीं. म्हणटच मागीर हें जाल्या उपरांत तो दुसऱ्यांकूय मागीर तेच भाशेन रिस्केर हाडूंक सोदतालो, कित्याक तेन्ना प्रोटेस्टंट ते हो वादळ स्टार्ट जाल्लो. म्हणटच तो सगळ्यांक बरे भाशेन शिकवण दितालो, तांकां परतून इगोर्ज मातीन हाडटालो. ताका लागून तेय ताचेर कॉंत्र आसलेले. म्हणटच हे भाशेन तो म्हण तूं 40 आनी 6 वर्सांचोच आसतना इतलो कारबार तो आपल्या जिवितान कोत्तालो. 4च वरां तो न्हिदतालो, बाकीचीं वरां सगळीं तो बरोवपाक आनी बरें करपाक. ताणें एक दोतोरनीचो पुस्तकूय बरयलेलो आसा आनी हे भाशेन खूब ताणें इगोर्ज माती पासत केल्लें आसा. पूण 40 आनी 6 वर्सांचोच आसतना तो मेलो. ताका जोर आयलो आनी मागीर तो मेल्या उपरांत सगलो लोक ताका सांत म्हणून मानून घेवंक लागलो. जशे भाशेन भाग्यवन फ्रांसीस शावेराक ते मेल्या उपरांत रोखडोच सांत म्हणटाले, तेच भाशेन ताकाय म्हणूंक लागले आनी ताचे उद्देशी खूब घडलेलें आसा. तर म्हज्या भयणीनो आनी भावनो, आमी प्रत्येक जाणां जेन्ना देवाच्या येवजणे प्रमाणे आमी जियेता, जेजूक आमी चिटकोन रावता, तेन्ना आमची उतरां कोन्यो सारक्यो दुसऱ्यांकूय उजवाडांत हाडटात, तांचीय मनां उजवाडा येता. तर आमी ह्या संवसारान जिकजिकता तसलीं नेकेत्रां जातल्या आनी हे भाशेन सगल्या लोकांक आमी जेजूशी ओडून घेतल्या. आमी तर ते भाशेन करूंक ना आमच्या उतरांनी कोन्यांनी चालींतल्यान. जाल्यार ह्या वेळार आमच्या पातकांचें दूख धरया आनी देवाचें बोगसणें मागया. काळजान थावन दूख दोत्तल्यांक बोगसणें दिवच्याक तुका बापान धाडला. सोम्या काकुतकोर, सोम्या काकुतकोर, तूं पातक्यांक आपोवंक आयलाय. क्रिस्ता काकुतकोर, क्रिस्ता काकुतकोर, आमचे खातीर विनोती करच्याक तूं देवा बापाच्या उजव्याक बसलाय. सोम्या काकुतकोर, सोम्या काकुतकोर. सोर पोदेदा देव आमची काकळूत करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावों. आमेन. मागुया. सर्वेस्परा, तुच्या धर्मोदक्ष भाग्यवंत चार्ल्साक दिल्लो पवित्र आत्मो तुजे सोबेचेर निरंतरी पाठय. ताचे वरवीं थांबोनासतना तिचें रुपांतर कर आनी जेजूचो उपकार घेवन ताच्याच मुखामळाचो पोरजोळ संवसाराक दाखोवंक तिका कृपा दी. आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. तो खरो देव तुज्या सगळें पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक. आमेन. भाग्यवंत पावलून फिलिपकारांक बरयलेले चिठी वेलें वाचप. म्हज्या प्रितीच्यानो, हांव तुमचे मदें आसलो तेन्ना तुमी म्हज्या उतराक खालती आसल्यात, तेच भाशेन आतां हांव तुमचे तावन पयस आसतना तुमी खालती आसची अदीक गरज. आनी भिरांतीन आनी खांपेऱ्यान तुमचे सोडवणेचें काम चलयत रावात. खरेंच बरी खुशी आनी बरी कोरणी आपले मोगाचे येवजणे प्रमाणे देवूच तुमचे भितर घालीत आसा. विवाद करिनासतना, न्हय म्हूण गुणगुणून आसतना कितें करचें आसा तें करात. हे भाशेन तुमी निरअपराधी आनी निर्मळ, खोटे आनी बासकोळ पिणके मदें खोत नासलेलीं देवाचीं भुरगीं जावंक पावतल्यात. जिकजिकत्या नोकेत्रां परी तुमी संवसारांत परजळटल्यात आनी जिविताचें उतर ताका दाखयतल्यात. अशें तुमी चलशात जाल्यार क्रिस्ताच्या दिसा सगळे म्हजे प्रयत्न आनी कश्ट निर्फळ जावंक नात म्हूण म्हाका अभिमान भोगतलो. तुमच्या बाबार्थाचो योद्न आनी भेटोवण्यो जाता तातूंत म्हजें रगत वारूंक पडत तर हांव खुशाल आनी तुम्हा सगळ्यां बरोबर
हांव संतोषभरीत जातलों तशी तुमी कुशाल जावन म्हजे बरोबर संतोषभरीत जायात. देवाचें उतर हें. देवाचे वडोपकार. देवाच्या उतराक आमचो जबाब. सर्वेस्पर म्हजो उजवाड तोच म्हजो तारोक. सगळीं म्हणुया. सर्वेस्पर म्हजो उजवाड तोच म्हजो तारोक. सर्वेस्पर म्हजो उजवाड सर्वेस्पर म्हजो तारोक. कोणूच म्हाका भेंकडायना, कोणाचेंच म्हाका भेना. सर्वेस्पर एकलोच एकलो म्हज्या जिवाचो किल्लो, देखून कोणाचेच मुखार म्हाका येना कांपेरो. आमचो जबाब. सर्वेस्पर म्हजो उजवाड तोच म्हजो तारोक. सर्वेस्परा लागीं हांव एकूच मागतां विस्वासान. म्हजी आशा एकूच ही, सर्वेस्पराच्या घरांत म्हजें तिकाण करून घेवंक, सर्वेस्पराची गोडवाय चाखून दादोशी जावंक, ताच्या पवित्र घराचेर दोळे लावन दीस काडूंक. आमचो जबाब. सर्वेस्पर म्हजो उजवाड तोच म्हजो तारोक. जिव्या मनशाच्या देसांत सर्वेस्परा देवाची प्रिती आनी भोलेपण म्हाका भोगूंक मेळटली. ही खात्री घेवन जियेतां. खालीच तुजें घट कर, थीर राव सदां भरवंशान. सर्वेस्परा देवाचेर विस्वास दवर, पातयेवन राव. आमचो जबाब. सर्वेस्पर म्हजो उजवाड तोच म्हजो तारोक. उद्गाराक उबी रावुया. सर्वेस्परा, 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 सोय सोय. जेजू नांवा खातीर बेमान बोक्षात जाल्यार तुमी खरेंच भागी. देवा आत्मो तुमचेर वस्ती करून आसा. सर्वेस्परा, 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 सोय सोय. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. लुका पोरमोणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोम्या. खूब लोकांचे जमे जेजू बरोबर चलताले आनी ताणें वळोवन तांकां म्हणलें, जोर कोणूय म्हजीशी येत आनी आपलो बापूय, आवय, बायल, भुरगीं, भाव, भयण हांचो आनी आपल्या जिवाचोय द्वेश करिना जायत, ताच्यान म्हजो शीस जावं नजो. आनी जो कोण आपलो खुरीस घेवन म्हज्या फाटल्यान येना, ताच्यान म्हजो शीस जावं नजो. तुमचे भितरलो कोणूय एक गोपूर बांदूंक सोदीत जाल्यार तो सोंपोवंक गरज तितलो खर्च आपणा लागीं जायत की ना हाचो आदीं पयलो बसून अदमास करचो ना काय. नांतर बुन्याद मारल्या उपरांत काम शाती पावंक ताका तांक ना जायत जाल्यार पळयतात तितली ताच्यो मस्कऱ्यो करून म्हणटल्यो, ह्या मनशान बांदूंक आडायलें पूण ताच्यान सोंपूंक नजो जालें. वो कोण राजा दुसऱ्या एका राजाचें झूज करूंक वेतलो जाल्यार 10,000 शिपाई घेवन 20,000ची फौज हाडटा ताका आपणाच्यान फुडो करूंक जाता की ना तें आदीं पयलें बसून चिंतिना जायत. जायना तर तो पयसूच आसतना निरोपी धाडून समाधानाची बोली करुया म्हूण मागतलो. तेच भाशेन तुमचे मदलो कोणूय आपणा लागीं आसो तितल्याकूय पाट करिना जाल्यार म्हजो शिसूय जावं नजो. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. वाकाणी तुका क्रिस्ता. म्हज्या भयणीनो आनी भावनो, देवान सगल्यो वस्तू बऱ्यो केल्या म्हणून आमी पवित्र पुस्तकांत पयल्याच
बागांत वाचता. तर देवान सगळ्यो वस्तू बऱ्यो केल्या न्हय, आमी त्यो वापरता. पूण आमचे मदें कितें जाता, आमी तांकां चिटकोन रावता आनी ती मागीर आमचें जिवीत कंट्रोल करूंक लागता. तुमी तर थोडो नियाळ करशात जाल्यार पळयतल्यात, हिंच्याय वस्तूचो तर आमी मोग करता जाल्यार ती वस्त मागीर आमकां कंट्रोल करूंक लागता. म्हणटत कितें जाता मागीर, आमी भितरल्यान स्वतंत्र ना. मागीर पवित्र आत्मो जें आमकां शिकयता, सांगता, तें आमच्यान आयकूंक जायना, पाळूंकूय जायना. ताका लागून आमचे भितर मागीर आमी काळोखांत जिवंक लागता. आमी जाणो ह्या वस्तूक लागून मागीर कितलें आमचें जिवीत भितरल्यान कासावीस जाता पळय तें. एकलो भिकारी असो चलोन वेतालो आनी ताचे फाटल्यान एकलो आयलो आनी म्हणूंक लागलो, तुजे कडेन तो फातर आहा? कितें काय म्हणूंक लागलो, फातर? वो म्हणूंक लागलो, तोच तो. कित्याक म्हाका काल राती सोपण पडलें की तूं आयज येतलोय म्हणून आनी तुजे कडेन हे मोती आसा म्हणून. मोती? वय म्हणूंक लागलो. ते म्हाका दिशी? वय म्हणूंक लागलो, घे. आनी ताणें ते मोती घेतले. कितलो खुशाल जालो तो. आनी घरा गेलो, आवय सगळ्यांक तो दुसरोच जालोलो कहो दिसलो. मागीर सगळ्या जाणांक कळोन आयलें की ताचे कडेन संवसारांतले बरें व्हडले मोती आसा म्हणून. मागीर ताका भिरांत येवंक लागली, हें आतां कितें करतलो, म्हजे कडेन दवरूंक जायना. एक घर बांदलें ताणें, म्हणजे एक कूड बांदलो. त्या कुडांत सगळे लोखणांच्यो हें केल्यो, गोरवादी बांदल्यो आनी भितर मागीर आनीक व्हडलें आलमार कशी आसलेली, तातूंत मागीर तें दवरलें, बंद केलें आनी हाका जेमूच पडना. दर दिसा तो सारको आतां इतलो टेन्स जालोलो आसा, इतलो भिरांतींत आसा, जेम पडना. मागीर कितें करतलो काय म्हणूंक लागलो, ह्या मोतयाक लागून आतां म्हजें जिवीत पळय कितें जालेलें आसा तें. हांव पयलो बरो खुशाल आसलेलो. तो गेलो, कापड बा उकडलें, मोती घेतलें आनी तो गेलो ह्या मनशाच्या फाटल्यान. हो भिकारी आसलेलो, एक म्हणाय तूं तो प्रवासी कसो आसलेलो. पूण ताका ताणें सोदून काडलो. तो एका झाडा खाला आसलेलो आनी बरो जेम काडटालो. आनी तिचो ताका वचोन ताणें म्हणलें, हें घे तुजें मोती तुका. हें बरें म्हणूंक लागलो. तो घेतलें आनी ताणें आपले पिशवेंत घातलें. तो म्हणूंक लागलो ताका, तुका ताची कांयच भिरांत कांय ना? तो म्हणूंक लागलो, कित्याक भिरांत आसूंक जाय? हांव ताका चिटकोनूच रावना जाल्यार. तुका जाय जाल्यार तूं व्हर. हे भाशेन आमचें जिवीत जावंक जाय. हिंचेच वस्तूक आमी चिटकोन रावंक फावना. देवान दिल्या त्यो आमकां, त्यो देवाच्यो. आमी कितें घेवन वेतेल्या ह्या संवसारांतलें? कांयच ना. तर ताका लागून जेजू आमकां सांगता, मायचो, पायचो, भावाचो, भयणीचो, भुरग्यांचो, कोणाचो तुमी म्हजे परस अदीक मोग करूंक फावना. दुसरें म्हणजे आमी बरीं तर जियेत जाल्यार आमचेर संकश्ट येतलेच, खुरीस येतलेच. पूण ते आमी उबारून जेजू फाटल्यान वचूंक जाय. आनी तितलेंच न्हय, आमच्या जिवाचो पुरान आमी चड मोग करूंक फावना. आमी पळय कितलीं दिलिकात आसता. आमचें चिंता ना, आमचें चिंतूंक फावना, देवाचें चिंतूंक जाय आनी देवाचेर आमचें सगळें दवरूंक जाय. तेन्नाच की आमी खुशाल जातल्यो. तेन्ना की देव आमचे मदें सगळो वावर करतलो. आनी पावलो कितें सांगता तांकां, फिलिपकारांक, हांव तुमचे मदें आसलोलो तेन्ना तुमकां हांवें ही देख दिलेली आसा म्हज्या जिवितांतल्यान. सगळो वावर हांव करतालो. तुमी म्हजी देख घेतल्यार हांव आसतना, पूण हांव नासतनाय तुमी तेच भाशेन जियात. कितें कसलें जिवीत? जेजूचेर तुमचें जिवीत आदारून जियेयात. तेन्नाच की तुमी जिगजिगतेल्या नेखेत्रां सारकीं ह्या संवसारांत पोरजोळट्यात. कित्याक देव आमचें सगळें आपली चिंतना, आपली भावना, आपलो वावर करूंक लागतलो म्हूण ताणें सांगलां आमकां. तर म्हज्या भयणीनो आनी भावनो, आमी सगळें तशें कोत्ता घोडेक, मनांत हें आसा, पूण आमच्या जिवितांत हाडूंक
केन्नाय आमकां तें कठीण जाता. पूण करपा मागया आनी दर दिसा आमी प्रयत्न करया. एकूच दवरया आमच्या मनांत, जेजूक आमचें सगळें दिवया आनी त्या वस्तूंतली आमी मेकळीं जावया. कशीं दितलें हांव तुमकां हांवें सांगलां, जेजूच्याच उतरांनी प्रत्येक सुस्कार भायर सोडटा तेन्ना आमी सगळें भायर सोडया, कित्याकूच चिटकोन रावचें न्ही आमच्या जिवाक पुऱ्यान. आनी जेजू मागीर परतून आमकां आपल्या जिवितान बदतलो दुसऱ्या सुस्कारान आनी ताचे गोठायेन आमी जिवंक लागतले. हांव हे भाशेन तर करीत सोंपेपणी सगळें आमी करूंक लागतले. कितें म्हणूंक जाय, कितें करूंक जाय तो आमकां सांगतलो आनी त्या प्रमाणे जातलें. कित्याक आमचें न्हय, ताची येवजण प्रमाणे जालें की ना सगळें थाऱ्यार येतलें. सगळीं आमी आमच्या हात अशें उंटयेन दवरया, दोळे बंद करया. प्रत्येक सुस्कारान जेजून आमी बरोवन येता. जेजू सगळें आमचे भितर आहा तितलें कुडीच्या पावंड्यार, मनाच्या चिंतनांनी, भावनांनी आनी आत्म्यान जें आसा तितलें ताका दिवया. तातूंतलीं आमी स्वतंत्र जावया, मेकळीं जावया आनी ताच्या जिवितान उदीक भरोन जेजू सारकीं देवाचीं भुरगीं आमी जावया. ह्या वेळार आमचीं मनां उजवाडोन आयिल्लीं आसा, तर आमी सगळ्या आमच्या भावां भयणी पासत संवसारांत पसरलेलीं आसा तितल्याय पासत मागया. थोड्या जाणां आमचे सारकीं बरें जिवीत जेजूक एकवटोन जिवंक प्रयत्न करीत आसात, बाकीचीं तें बिलकूल करिनात. आनी कोण दुयेंत आसात, बाकीचीं निती खाली कश्टवतात. तर तांकां सगळ्या जाणांक आमच्या मागणेन दवरया. आनी हें कोवीड अदीक आनी अदीक वाडत आसा, तातूंतली आमकां मोकळी कर म्हणून आमकां पेकोवणी दी म्हणून मागया. सोर पोदेदारा आनी काकलुत्सरा देवा, तुजे आख्खे रचनेचो तूं अप्रमीत मोग कोत्ताय. संवसारभर कोरोना व्हायरस पिडे खाल कश्टतल्या पासत तुका आमी प्रार्थना उबारता ती कोनवाळायन आयकून घे. यावचीत सुरू जाल्ली पेस्त पिडा नियंत्रणा खाल येवंक, हे पिडेक लागून दोगदोगताल्यांक बेगीनूच इलाज आनी ताच्या कुटुंबांक फाव ती बळ शक्ती मेळचे खातीर तुजो आदार मागूंक आमी तुजे सुरशीं येता. हे पिडेचेर अभ्यास करतल्या विद्यानांक एक गुणादीक वॅक्सीन बेगीनूच सोदून काडूंक आदार दी म्हूण तुजे लागीं आमी मागता. आमच्या सरकाराक आनी भोव करून भलायकी अधिकाऱ्यांक पोरजेच्या बरेपणा खातीर फावो ती पावलां मारूंक तुजे जाणवायेन उजाडाय. जेजू क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं. Amen. Page 36, C19. Suka fula koshna kande, hetsam gele shine vande, hata baba betong tuka, unya ani sorya bangda. Heshe ami samor bita, he tu madun ke mun magda. Magarya chama saroktan, mislun tu gedoya bona. Heshe ami samor bita, he tu madun ke mun magda. Magarya chama saroktan, mislun tu gedoya bona. म्हज्या भयणीनो आनी भावनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान आनी मागणी सोर पुदेदार देवा बापाक मानता तसलीं जा म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आखे पवित्र सभेच्या दावाक सर्वेस्पर मानून घेवंक. बापा, आमच्या सासणीक गवळ्या बागेवन चार्ल्स तुज्या पोरबेचो गवळी, तुज्या पोरजेचो गवळी आपणा पासत आनी आपल्या पोरजे पासत भेटयतालो तेंच बलिदान आमी तुका समर्पिता. ह्या बलिदाना वरवीं जशें ताची गवळीक उर्बा आनी हेर सुगूण तुवें वाडयलीं, तशेंच आमच्या गवळ्याची उर्बा पेटय आनी आमच्या जण एकल्याच्या बेसाक गरज तें सुगूण वाडोवन आमचें जिवीत फळां भरीत कर. जेजू क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं. Amen. Page 37, C19. Page 36, C20. सोर पुदेदार देवा बापाक मानता तसलीं जा म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आखे पवित्र सभेच्या दावाक सर्वेस्पर मानून घेवंक. बापा, आमच्या सासणीक गवळ्या बागेवन चार्ल्स तुज्या पोरबेचो गवळी, तुज्या पोरजेचो गवळी आपणा पासत आनी आपल्या पोरजे पासत भेटयतालो तेंच बलिदान आमी तुका समर्पिता. ह्या बलिदाना वरवीं जशें ताची गवळीक उर्बा आनी हेर सुगूण तुवें वाडयलीं, तशेंच आमच्या गवळ्याची उर्बा पेटय आनी आमच्या जण एकल्याच्या बेसाक गरज तें सुगूण वाडोवन आमचें जिवीत फळां भरीत कर. जेजू क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं.
सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं, तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय बाताव. सर्वेस्पराक आमचे देवाक दिन वासुया. होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर पदवेदार आनी शासनाच्या देवा, सोर्व काली आनी सोर्व तायन जेजू क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. आमच्या सासणीक गोवळ्या तुजो हिण तूं कदींच साणिनाय, पूण बागयोन धर्मदुतां वरवीं निरंतरी तो राखताय. तुजी पवित्र सभा चलोवच्याक तुज्या पुताचे प्रतिनिधी तुवें तांकां केले आनी तुज्या हिंडाचे गवळीत तांकां नेमले. देखून आतां देवदुतां बरोबर आनी सर्गींच्या सोर दोलबारां सांगाती तुजे मोहिमेची किर्तन आमी निरंतरी गायतांव. पोवीत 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 तोलबाराचो सर्वेस्पोर तूं, स्वर्ग आनी संवसार बोला तुज्या वैभवान. उंचसर्गी तुका सोय सोय, सर्वेस्पराचे नावी येता ताका सोय. उंचसर्गी तुका सोय सोय. बापा, खरोच तूं पवित्र. तूंच सगळ्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच खुशेन कोश्ट मरण सुसूंक आदीं जेजून उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, ओ तुमी सुमेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोंची. तेच पुरी जेवण जातोच जेजून काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो बापा. ते आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी सुमेस घेयात आनी आंतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी साशणीक करोराचें हें रगत. पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी सुमेस्त मनशां पासत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. बावार्ताचो गूट पोरगोटुया. तुझ्या कुर्सो आनी पोना जिवक पोना वरवी तुवें आमकां सोडयली सोम्या. संवसाराच्या सोडवणारा आमची सोडवण कर. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवणपणाचो आमी भोक्तीपणी उगडास कोत्ता आनी वो जिविताचो उंडो आनी सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केल्याय देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतेल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या बागयोन बापा, फिलीप नेरी आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या याजनिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जीवणपणाचो बरवासो धरून मेल्यांत त्या आमच्या भावा भयणीची काकळूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागतीन मेलेल्या सोमेस्तांक तुजें पोरजोडीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आमा सोमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मोरये देवाची माये सांगाती तिजे पुती बागयोन झुजे, बागयोन दोर्मदूत आनी सर्वकालीन तुका मानवल्यांत ते सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू ठाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोरपोद्वेदार बापा, सोरवंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणांक. आमेन. जेजूक एकवटोन आमचें जिवीत जिगजिगीत नेकेत्रां परी जातलें. तर सगलीं आमचीं इंतेसां, सगलीं जीं आमचीं भाव भयणां आसात, जे आमचे बरोबर आसात वो आमचे विरुद्ध आसात, तांकां सगळ्या जाणांक
आमच्या काळजांत धरून जेजूक एकवटोन ताच्या पवित्र आत्म्याचे प्रेरणान म्हणया, आमच्या बापा सुर्गीच्या, तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज आमकां येवं, तुजी कुशी स्वर्गात जाता तशीच संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिराय आयज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षिता तशीच आमची पातकां बगोस, आनी आमकां तालणेन पडूंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा, सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितान सवसखाय आमकां दी. सुर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सुरवंडार जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवांशान उतरेकता. तर आमकां तुजें उदार काकुतीन सोर्व पातकांतली सुटोय आनी सोर आकांतांतली वाटाय. कित्याक रासवडकी पोतवी आनी मोहिमा तुजीच सासनाच्या सासना. सुम्यान जेजू क्रिस्ता तुवेंच्या धर्मदुतांक म्हणलें, आनी आतां आमकां घरा आशिल्ल्यांक तूं म्हणटाय, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय, पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल, आनी तुजे खुशे प्रमाणे तिका शांती दी, आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ, जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणांक. आमेन. जेजूची शांती सदांकाल तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. जेजूक एकवटोन ताची शांती आमी एकामेकाक दिवया. देवाचे शेलये संवसाराचे पाप काटले आमची काकूत कोर. देवाचे शेलये संवसाराचे पाप काटले आमची काकूत कोर. देवाचे शेलये संवसाराचे पाप काटले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती. शेळयेच्या जेवणाक पयल्यान ती आमी सगलीं सुभागी. सोम्या, तुवें म्हज्या भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एका उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्ताची कूड आनी रगत आमकां सासणाच्या जिविताक सांबाळूं. आमेन. जेजूक आमच्या आत्म्यान शेवंक हे मागणी आतां आमी काळजांत थावन म्हणुया. म्हज्या जेजू, भोव पवित्र संस्कारान तूं सदां हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव मोग कोत्तां जेजू, आनी तुका म्हज्या आत्म्यान शेवंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव अमोलीक मांस रगत म्हज्यान शेवंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांत तूं आसलेल्या परी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवटतां. तुजे सोरशिल्लो कोडसरूंक म्हाका केदींच दिवं नाका. आमेन. पेज नंबर 50 D7. घे दोन्या म्हजी सत्या, म्हजी खुशी, म्हजें गिन्यान, म्हजें काळीज, सगलें म्हजें तितलेंय तुवें तें म्हाका दिलां. तुकाच तें हांव दितां, कित्याक तें सगलें तुजें. तुजे खुशे प्रमाणे ताचो वापर कर. म्हाका फकत तुजो मोग आनी तुजी कृपा दी. इतलेंच म्हाका पुरो. आमेन. मागुया. सुर्गींच्या बापा, तुवें वेंचून काडलेल्या गोंवळ्या भाग्यवंत चार्ल्सान आपल्या मुन्यारपणांत विस्वासवीपणाची आनी प्रिती मोगाच्या कोन्यांनी उमेदीची पोरजोडीत देख आमकां दिल्या. आमी आमच्या बेसाच्या कायद्यांनी विस्वाशी रावंक आनी प्रिती मोगाच्या कोन्यांनी आमचें जिवीत भरोवंक आतां घेतिल्ल्या जेजूच्या मासा रोगताच्या जेवणा वरवीं
नवी गोठाय आमकां दी या आमी मागता तुज्या पुता जेजूच्या नांवेन. Amen. भयणीनो आनी भावनो, दर दिसा जितली आमी जेजूक एकवटून आमचें जिवीत सारूंक लागता तितलो ताचो पवित्र आत्मो आमचें सवें वाडटा, आमची मनां उजवाडा येता आनी आमी अदीक आनी अदीक ताच्या पोरजोळान पोरजोळूंक लागता. ताका लागून जिगजिगतेल्या नखेत्रां सारकीं आमी ह्या संवसारांत पोरजोळटेल्या. वय आमची उतरां कन्यो आमच्यो न्हय मागीर जेजूची जावंक लागता. जशें ह्या सांता भक्तांनी आमकां दाखयलेलें आसा तेच भाशेन आमी सांता भक्तांचें जिवीत जियेता. तर आमी भाग्यवन फ्रांसीस शेवेरा कडेन मागया आमकां ही कृपा अदीक मेळच्याक आनी तांचे सारकीं आमी जावच्याक. भाग्यवंत फ्रांसीस शेवेरा, जेजूच्या मोगान तुजें काळीज सगळेंच लासतालें देखून जेजूचें नांव आनी सोडवणेची बरी खबर पोरगोटूंक देसा देसांनी तुमगे लोयांचो जीव झरोवन मेलोय. ह्या पासत बापान तुका स्वर्गार मोहिमेंत भरलो आनी संवसारांत तुजी कूड लेगून कुसूंक दिली ना. ह्या देण्या खातीर संतोशान आमी बापाक दिन वाचता आनी आतां आमचेच पासत तुजी विनोती मागता. चण एकल्यान आपणाक जाय तें भाग्यवन फ्रांसीस शेवेरा कडेन मागचें. आमचे ओत्रेक बापाक मानतात तसले जाल्यार तुजे विनोतीन ते शांती पावय म्हूण मागता आनी सोगटा पासत तुजे बरोबर जेजू वरवीं पवित्र आत्म्या सवें बापाक वाकाणटा. Amen. आनी सरपुतेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो आमचेर आशिर्वाद घालूं. Amen. वचून याद क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. Page 219, T37.